न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात। न्यूज रूमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले। हालीं एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा। आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया। पुलिसांनी अटक केली। 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त चलयल्या। सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या। पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा। पणजे स्मार्ट सिटीचें काम परत एकदा सुरू जाल्लें आसा। पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा। गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना। आयज मंत्रालयान एक बुकाचें उक्तावण जालें। ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची घटमूट बाजू आसा। सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा। आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नका। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता। आयच्या दिसा कितें म्हत्वाचें घडलें हें जावन घेवया आमचे न्यूज अँकर सब एडिटर्स हांचे कडल्यान। सगळ्यान पयलीं या ऐश्वर्या कडेन। आयची म्हणजे जी बातमी आजी कोलवाची बेकायदेशीर ज्यो धुऱ्यो जाल्लेल्यो ताचे ज्यो धुऱ्यो करपी ते दोगांक अटक केले। तशेंच तांकां अटक केल्या उपरांत तांकां वैयक्तीक जामिनाची सुटका केलेली आसा। हिची बातमी तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। तर दुसरी जी बातमी म्हणजे KTC यांची दुसरी जी बातमी म्हणजे आज ती सरकारी कर्मचाऱ्यां खातीर 7वो वेतन आयोग लागू जाला। पण अजून दर्या जे KTCचे जे कर्मचारी आसा काम करपी आहा तांकां अजून जे फाटल्या 2017 जे फाटल्या 2017 मेरेन जे 34 म्हयन्याचो जो एरियस आहा तो अजून मेळोंक ना। सो तेंची मागणी आसा की हो जो एरियस आहा तो तांकां 8वो जो वेतन आयोग आहा तो लागच्या पयलीं मेळचो म्हणून। तशें तेंच्यांनी ह्या संबंदी तांकां हेड ऑफिसान निवेदन प्रतूय दिलेली, पण तेंचेर कांयच कारवाय जायना अशें तांचें म्हणणें आसा। तेंच्यांनी ज्यो कांय मागण्यो केला त्यो म्हणजे अशें की प्रोविडंट फंड आहा तितून 12% करचे। तशेंच 309 डिझल बसी आहा त्यो घालच्यो। तशें आनी दुसरें म्हणजे 3 वर्सां जांकां पुराय जाला पळय कंडक्टर ड्रायव्हर्स आहा तांकां सेवेत परमनंट सेवेत रुजू करचे। आनी दुसरें जें म्हणजे ते 60 तिकेट तपासणी म्हणजे TC आहा पळय तांकांय फिक्स करचे। आनी एक लास्ट म्हणजे म्हजी बस येवजण आहा पळय ती बंद करची। ह्यो ज्यो सगळ्यो मागण्यो पुराय करूंक ना जाल्यार तेंच्यांनी हांगा आतां येता ते विधानसभे पयलीं मुख्यमंत्र्याचे सांखळे आनी हांगा आल्तीन खंयच्या ह्या दोनूय घरा मुखार ते आंदोलन करतले। ही जी बातमी तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हणल्यार हायकोर्टान आयज केबल ऑपरेटरांक एक व्हड धपकोसो दिला। तांच्यांनी दाखल केल्ली स्थगिती याचिका उच्च न्यायालयान न्हयकारला। म्हणजे जे आतां फाटीं केबल्स काडटाले रस्त्यावेले ते खंय तरी काडचे न्हू, मातशें स्थगीत दवरचें म्हणून तांच्यांनी याचिका दाखल केल्ली। ती याचिका हायकोर्टान भायर मारिल्ली आसा। हायकोर्टान अशें म्हणिल्लें आसा की ह्या ओव्हरहेड केबल्सांक लागून शाराची सोबितीकाय इबाडटा आनी न्यायालय अशा अनधिकृत म्हणजे इलिगली गजालींक तेको दिना अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा। म्हणून अशा आतां केबल्सांक कापपाक परवानगी दिल्ली आसा। आनी उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण आतां फुडलो जो निर्णय आसा तो मुखेल अभियंतो घेतलो अशें कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेट्टी हांणी सांगिल्लें आसा। ही सविस्तर बातमी साताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवची। आतां ह्या फुडें उत्तेजा कडेन ताजे कडेन खंयची बातमी आपोवया। आयज सकाळीं फातोडेर कारवारच्या अरे बैल घाटात बुधवार माल व्हरपी ट्रकाक भिरांकूळ अपघात जाला। आनी हो अपघात ट्रकाचेर चलोवपी जे गाडयेवेले नियंत्रण आसलेले ट्रकावेले ते सुटिल्ल्यान ट्रक उमथलो। आनी ह्या अपघातान जे ट्रकाचे भाजी विक्रेते आसले जे भाजी व्हरपाक गेले तांकां 40 जाण आसले। सो ह्या दुर्घटनेंत 10 जाणांक जाग्यारूच मरण आयलें जाल्यार 16 जाण गंभीर जखमी जाले। देखून तांकां उपचारा खातीर येल्लापूरच्या सरकारी भलायकी केंद्रांत दाखल केले। ही बातमी तुमी साताच्या बुलेटिनाक पळोवची।
आनी एक बातमी म्हणजे काल सांग्यार बरोच बोवाळ जालो. सांग्यार चिरेबान उगम हांगा DJ फार्मान काम करपी 52 वर्साच्या गंगो जोरे ह्या कामगाराची कूड संशयास्पद स्थितींत सापडिल्ल्यान थंय बोवाळ पडलो. कूड पुलिसांच्या सुवादीन दिवपाक थळावे कशेच तयार नासले. गंगो जोरे हाच्या कुटुंबांक नुकसान भरपाय दिवची अशी थळाव्यांनी मागणी लावन धरिल्ली. 5 वरां सुमार हो बोवाळ चल्लो आनी उपरांत खंय तरी पुलिसांनी त्या फार्म हावसाच्या अधिकाऱ्यां कडेन उलोवन हें केलें आनी मागीर थळाव्यांनी 5 वरां उपरांत कूड पुलिसांच्या सुवादीन केली आनी सद्या कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत धाडिल्ली आसा आनी ताचो फुडलो तपास सुरू आसा. ही सविस्तर बातमी साताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवची. आतां ऐश्वर्या कडेन ताचे कडेन खंयची बातमी हांव पळोवया. भायल्या राज्यांतल्यान सान भुरगीं गोंयांत पळून येवपाची प्रकरणां दिसान दीस वाडत आसा. चडशीं कर्नाटक, महाराष्ट्र तशें केरळ ह्या राज्यांतल्यान भुरगीं पळून गोंयांत येता. देखून 2024 कोंकण रेल्वे पुलिशेन पळून आयिल्ल्या वट्ट 24 सान पिरायेच्या भुरग्यांक ताब्यांत घेवन तांकां मेर्शी अपना घरा हातून सुरक्षीत धाडिल्लेली आसा. हाचेर आमी एक खासा रिपोर्ट केला तो तुमी 7 वरांचेर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळयात. तशेंच दिवचल नगरपालिकेचो नवो नगराध्यक्ष म्हणून विजयकुमार नाटेकर हाची बिनविरोध निवड जाल्या. तशेंच निर्वाचन अधिकारी आनी उपजिल्लोधिकारी हांणी विजयकुमार नाटेकर हाची नगराध्यक्ष म्हणून निवड जाल्याचें जाहीर केल्लें. ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां सविस्तर सातांक पळोवंक मेळटल्यो. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो कांय म्हत्वाच्यो बातम्यो. आनीकूय बातम्यो साताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो. तशेंच 8:30 वरांचेर आमचे टॉप 25 लायव्ह आसता. तातूंतूय बातम्यो आसता त्योय तुमी पळोवच्यो. इतले म्हणीन हे न्यूज रूम अपडेट्स लायव्ह हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन नितीन गंगावणी सयत हांव संजना अंजुनकर. हे न्यूज रूम बुलेटिनांक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. काल एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातून लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. पणजे स्मार्ट सिटीचें काम परत एकदा सुरू जाल्लें आसा. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. आयज मंत्रालयान एक बुकाचें उक्तावण जालें. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची घटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक TV.